like, subscribe and get notified. Social activist Rama Konkonkar spent his birthday in Goa Medical College Hospital on Monday. Giving an update on his health, wife Rati said that though he looks fit, MRI brain scan has revealed blood clots in his brain. He has also suffered trauma and he is not in a position to give a statement to the police. Listen to the details. आज आम्ही गव्हर्नराक मेळून आयिल्ली आमी ताका मेमोरंडम सबमीट केला पण म्हाका खंय नाका अशें दिसना की आमकां तो सपोर्ट करतलो म्हणून तरी आमी एक आशा घेवन तेज्या फुडें दिल्लें आसा आनी रिगार्डींग रामाच्या हेल्थाच्या बद्दल हांव सांगपाक सोदतां की रामा जसो पयलीं ताका आमी जेम्सीन हाडलेलो तसो तो पळोवपाक फीट कसो दिसता पण तो फीट ना तेज्या दोळ्याचें विजन आजून येवंक ना ताका दोळ्यान ब्रायट दिसना तेजे युरिनाचे प्रॉब्लेम आहा ते सॉर्ट जावंक ना प्लस तेजे आमी आतां MRI केला तेन्ना आमकां कळ्ळें की तेज्या तकलेकूय बसला ते मातसो ब्लड क्लॉट जाल्लो आसा आनी अशें हातून तेका चलपाकूय जायना सो हांव मागता की ज्या पर्यंत म्हजो घोव जसो घरांतल्यान 18 तारीख सकाळीं जेन्ना भायर सरलेलो तसो ते स्थितीन तो परत घरा येना त्या पर्यंत ताका डिस्चार्ज दिवचो न्हू आनी ताका जाता तितल्या बेगान गव्हर्मेंटान तेजेर अशें लक्ष घालून तेका जस्टिसूय दिवचो आनी ताका हेल्थ वायज ताका फीट हें करिसर ताका हें करचो. आज रामाचो बर्थडे हय रामाचो तेजो बर्थडे म्हटल्यार आतां सद्या आमी तरी त्या हातून ना की तेजो बर्थडे सुद्दां करपाच्या हातून कित्याक ताका पयलो म्हटल्यार म्हाका जाल्यार अशें दिसत ना कित्याक जेका जसो म्हाजो घोव आसलो तसो आतां तो ना. स्टेटमेंट बीन दिला आमचो डिमांड कितें आसा तर स्टेटमेंट सद्या हांवें आतांच सांगला न्हू की तो मेंटली फीट ना कित्याक ताका ट्रॉमा इफेक्ट जाल्लो आसा तो मदींच आंग काडटा आनी दुसरो म्हणल्यार तेजे ब्रेनाक क्लॉट मेवला सो सद्या तो स्टेटमेंट दिवपाच्या स्थितीन ना. दोतोर जेन्ना ताका सारको सांगतलो की तो फीट जाला तेन्नाच पुलीस भायलेले स्टेटमेंट घेवपाक पुलीस कंटिन्यू येत आसा ते येवन स्टेटमेंट हें करता दिवपाक हें करता पूण अजून तरी आमी ताका हें करूंक ना.